म्हजें नांव लायनल हांव उर्वा टावन हांव हांगा रिट्रीटाक आयिल्लो 1 डिसेंबरान हांव रजेक आयिल्लो 1 म्हयन्याच्या रजेंत म्हाका म्हजो भाव रॉल्वेन मेळ्ळो. रॉल्वेन म्हणालो म्हाका रिट्रीटाक ये 1-2 दीस ये. हांवें सांगलें ना, कालेज ओंदी रिट्रीटाक हांव सुकोन येना, दुसरें काही भायर वचूंक काय भोवंक काय आपय हांव येता. तो म्हणालो 1 पुटी ये बाबा, एकच पुटी. हांवें सांगलें ना, 1 पुटी ये. सांगलें जायत, तुवें सांगल्यार घेता. ओके पळोवया कशें जाता. 1 दीस आयलो, फाटल्यान बसून आहलो. हांगा येताना फर्स्ट टायम पळोवचे बायला डान्स पुरा नाचून आसात, घट्ट जेवल्यान पुरा दोशे आसात. म्हाका जालें हांव थोडे डान्स करता, थोडे स्टेप्स घालता. घाले म्हाकाय खुशी जाली. नेक्स्ट दिसा घरा गेलो, परतून गाडी स्टार्ट केली. सकाळी हांव हांगा आसा. प्रेज द लॉर्ड. हांगा आयलो, इतलें बरें जालें. एडोरेशनाक हांव इतलो एकसूर जावन गळगळ्यान रडलो देवा खातीर. कित्याक हांव इगर्जेक वचून आसतना 10 वर्सां चड जालीं. देवाक हांव पयस करनत आयिल्लो. म्हाका इतलें बेजार जालें की देवा कडेन गळगळ्यान रडलो. सांगलें सॉरी, म्हाका एक चान्स दिल्याय तुवें फाटीं येवंक. हांव आसा तुज्या पांया मुखार. मागीर पोर जाल्ले घडीत हांव हांगा तावन घरा येतालो. म्हज्या कांजार बॅग आसलें. म्हज्या बॅगांत म्हजी ID, एमिरेट्स ID, दुबयची ID, हे म्हजे ग्लासस हे ते सबार वस्तू आहल्यो. कित्याक पावस येतालो हांवें पुरो काडून बॅगान दवरलो. येताना हांव 5 कडेन रावलो. 5 कडेन म्हाका पावस मेळ्ळो. लास्ट हाळ्यां कडेन गेले येताना हांवें म्हळें जेजू म्हूण सांगलें. तर आयिल्लो पावस रावलो. सांगलें ना ना आपयना, काले व्हडलो जाल्यार आपयता, आतां आपयना. हांसलो, मुखार गेलो. एक आंगडी शॉर्माच्या अंगडीन रावलो. शॉर्मा कडेन मम्मीक कॉल केलें शॉर्मा जाय. मम्मी म्हणलें नाका. ते तर मुखार येताना इल्लेशें मुखार गेल्लो. म्हजें बॅग ना. अंकलाक कॉल केलें. बॅग आसा पळय. पुरा बस स्टँड सोडलें. आल्ल पुरा कडेन हांवें सोदलें, बॅग ना. मागीर घरा येवन हांवें आंटीक सांगलें अशें अशें जालें. आंटी म्हणली काले जालें लास्ट. सांगलें जेजूक आपयलें. मागीर सांगलें नाका नाका गरज ना, काले व्हडलो जाल्यार आपयता. आंटी म्हणलें जालें न्ही व्हडलें. सांगलें वय करेक्ट. मागीर नेक्स्ट दिसा हांव मागलें सगळी रात. हांवें सांगलें जेजू नाका म्हणून सगळी रात मागलें हांवें. बॅग एक मेळ्ळ्यार पुरो. नेक्स्ट दिसा सकाळीं उठून फस्ट एक हॉटेलाक कॉल केलें. ते म्हणलें हां तुजें बॅग हांगाच आसा. थंयत रेस्टॉरंटाक थंयत आसलें. ही म्हजी साक्स. कित्याक म्हाका तुमचे कडेन शेअर करूंक जाय आसलें. देव तुमी गरजे वेळार न्ही, हर एक मिनटां, हर एक 15-10 मिनट्स 5 मिनट्स कितले पुटी जाता एक पुटी देवाक आपया, अर्गां दिया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू सो मच.